जय साईराम। आज दिवाळी पळय सध्या सगळे गोंयच्या लोकांक आमच्या सगळ्या भाविकांक दिवाळेची उनवणीत परबी सगळे दिवाळी बरे भशेन जावनी सुटी चालू जाल्या भुरग्यांकूय सगळ्यांक एग्जामी जाल्या बरो रिजल्ट येवनी आनी साईबाबाचे कृपेन आयज आमी दिवाळेचो जो कार्यक्रम आसा तो आमच्या प्रत्येक भाविकान आपूण जावन करून घेतला। आतांची आरती आमचो बाबा रोही करतलो, तशेंच सांजची आरती राजू करतलो आनी ज्या देवस्थानाक आमकां एक म्हणजे सगळे काम करपाक म्हणजे आदार करता बीन पगारी म्हणटा ते प्रत्येक कामाक आमकां कांयच लागूंक जायना, कांयच करपाक पडना। तशेंच आयजी तेणीच सगळ्यांक हें करून घेतला आनी त्या सुवातेर ते जी सेवा करपाक सोदता ताका आमची कमिटीची कोणेच हरकत घेवना, सगळ्यांनी बरें उमेदीन ती सेवा करपाक लायल्या आनी ही परब आनी दिवाळी अशीच सगळ्यांक बरी वयची। गोंयकारांक आमची सगळे साई भक्तांक हांगा येवपी वचपी प्रत्येक मनशाचे प्रत्येक सगळ्यो मनोकामना पूर्ण करच्यो, सगळ्यांची बरें करचें आनी सगळ्या साईबाबाचो आशिर्वाद मेळचो आनी जे कोण येता तांकां हेजे पेक्षा आनी उमेदीन फुडलीं सगळीं कार्य करपाक उमेद दिवची, तांकां आयुश्य आरोग्य दिवचें आनी तांकां वयचे तांचें बरें करचें इतलें हांव देवा कडेन मागतां आनी परत एकदां सगळ्यांक हे दिवाळेची परबी दिता आनी देव बरें। आज देशभर आज दिवाळीची परब मनयतात। तेन्ना देशवासियांक तशेंच आमचे गोमंतकांतल्या लोकांक तशेंच आमचे सगळे साई भक्तांक उन्नत परबी दिता दिवाळीची आनी ही दिवाळी सगळ्यांक बरी केली अशें सगळ्यांक दाखोवन दिवचें आनी सगळ्यांची उमेद आसा ती हेच्यानी मोठी करची आनी हांगा जो आमी श्री साईबाबा सेवा मंडळ ट्रस्टा तर्फे जी दिवाळी आज मनयतात ती सगळ्यांक तेजी यश मेळोवचें, तांकां सगळ्यांक बरी परबी दिवची आनी सगळ्यां कडल्यान बऱ्यो काम आनी उत्सव करून घेवचो अशें हांव देवा कडेन मागता आनी देशभरातल्या लोकांक ही दिवाळीची शुभेच्छा व्यक्त करता आनी म्हाजी शुभेच्छा देव बरें करूं। तेच प्रमाणे आमचे अध्यक्ष आणि सेक्रेटरीन सांगितल्या प्रमाणे दिवाळी जे आम्ही सगळे गोंयभर अख्खे भारतभर तशेंच अख्खे वर्ल्डार आमी मनयतात, पण साईबाबाच्या दरबारात ही दिवाळी सजोवपाचे आणि साजरी करपाचे एक वेगळेंच महत्व आसा। जे वेळाचेर बाबाक तेलाची गरज आशिल्ली तेन्ना त्या वेळाचेर खुबशा लोकांनी तांकां तेल दिवपाक नाकार दिलो, खुबशे लोक ताका एक भिकारी म्हणून हें करपाक लागले त्या वेळाचेर आनी तेजेर खूब अन्याय केलो। तरी साईबाबाचे एक ल्हानशे भाटीक आशिल्ले चली आशिल्ली ते खूब रडपाक लागले आनी ताका दिसलें की ही दिवाळी तेल नासतना जावपाना म्हणटकीर बाबाच्या दरबाराक ही दिवाळी जावची ना म्हणून, पण बाबान एक त्या वेळाचेर असो चमत्कार केलो की त्या चलयेकूय बी ताणें निराश केली ना आनी अख्खे जगाक ताणें संदेश दिलो, दाखोवन दिले की बाबाची जे चमत्काराचे बाबाची जी शक्ती आशिल्ली त्या शक्तीचो ताणें वापर केलो आनी साद्या उदकान ती पणटी पेटयली आनी मोठ्या खुशीन त्या बाबाच्या दरबारात त्या सगळ्या लोकांनी त्या वेळाच्या लोकांनी ही दिवाळी साजरी केली। हो सगळो अनुभव आमकां आज मेरेन हो प्रत्यक्षान सगळ्यांक अनुभव आसा। म्हणून बाबाच्या मंदिरात दिवाळी साजरी करण्याचे कारण चडांत चड बाबा त्या वेळाचेर दिवाळी साजरी करतालो तेच नाशिल्ले, पण उदकान ही वाग पेटोवन दाखयली आनी ताका लागून असंख्य भाविकांक जे ताचेर विश्वास बसलो बाबाचेर तो आज पर्यंत असोच चालू आसा आनी हाचे उपरांत असोच वर्सांनी वर्सां हो चालू आसता।